मुखेल वोल जिवेशी मारू नये. नियालाक आदार. म्हजो इश्ट आपल्या भावाचो राग घेवन जियेतालो, कित्याक आपली जमीन ताणें ओद्दी आपले करून घेतलेली म्हूण. ताचेर शिराप घालतालो आनी ताका जिवेशी पासून मारूंक सोदतालो, पूण ताका बोल नासले. तो शांती नासलो, पूण भितरले भितर म्हजो इश्ट मोडटालो. एका दिसा बरें कुमसार करून ताणें सगलो राग भायर काडलो आनी आपलो आत्मो आनी कूडूय सांबाळली. जिवेशी मारूं नये म्हणल्यार न्हूच कोणाचो जीव घेवप, पूण ओदीक रागान रावन आपल्याकूच सोंपोवप. मनशाक जिवेशी मारचे आदीं मनीस पयलो आपले मोतींत ते चिंतून चिंतून पयलो आपुणूच मोडटा. उतरांनी आनी कोडण्यांनी दुसऱ्यांचो पासून जीव काडटा आनी राग धरून पयलो आपलो जीव काडटा तें जावं नये म्हूण जेजू हेंच शिटकायता. भाग्योत आगुस्तिनांत अशें बरयलां, पयलो खून मनशाच्या काळजांत जाता, न्हय हातांनी. जेजू आपल्या शिसांक पासून शांती आनी मोग विस्तारूंक उलो मारता. जिवितांत चूक घडटा, राग काळजांत घेवन जिवचे बदलेक रोखडेच बरें कुमसार करून शांती आनी मोग काळजांत आनी भायरूय बांदूंक वावरुया. म्हजो थाराव. चूक घडल्यार रोखडेच बोगसणें कुमसार जावन राग काळजांत दवरिना जावंक वावुरतलें.